आयज विरेशान एक एग्जाम्पल सेट केलो आनी तेणें दाखयलें आयज एकलेच MLAन कितें करूंक जाता तें तेणें एक डेली प्रोजेक्ट वन केला जाल्यार हे 39 MLA आहाय तेंच्यान कित्याक करूंक जायना तें आमी गोंयकारांनी चिंतूंक जाय. हांव कॅन्डल लायट्साक गेल्लो बांबोली आनी बांबोली बिचाचेर गेल्यार तेणी दुरीक बांदलां तें नॉट इवन 10 मिटर्स सेटबॅक. सो आयज हांवें आनी तुवें त्या एरियाचेर आमी दुरीक काडले जाल्यार TCP आखो TCP डिपार्टमेंट धांवन येता आसलो, पंचायत धांवन येताले डॅमोलिश करून. सो तुमच्या भुरग्यांक आतां हॉलिडे पडल्यो समर टायमाक तुमी तुमच्या भुरग्यांक घेवन बांबोली बिचाचेर येयाय आनी भोंवडाय तुमच्या ओन दोळ्यांनी. आयज एक गोंयकारान तुमची ओन विलेज सांबाळिना जाल्यार एक तेंपार तुमी आवटसायडर जातले. सो हांव मागता गोंयकारां लागीं फ्युचराक रेव्होल्युशनरी गोवांक सपोर्ट करात, कित्याक एक MLA जायतें करूंक जाता जाल्यार आमी जायते रेव्होल्युशनरीज इलेक्ट जावन येयल्यार जायतें करूंक जातलें गोंया पासत. देव बरें करूं.